The Photojournalists Association Goa, in collaboration with the Department of Art and Culture, hosted its 17th annual function and World Photography Day celebrations. Held at the PJAG Art Gallery in Panjim, the event honored veteran photojournalists and featured a photo exhibition along with award presentations. The gathering celebrated excellence in photojournalism and highlighted the contributions of both established and emerging photographers. गोवा फोटो जर्नलिझम असोसिएशन हांणी आयोजीत केल्ल्या ह्या बक्षीस वितरण सोहळ्याच्या निमित्तान एक वेगळे वेगळे थीम दिवन स्पर्धा घडून हाडिल्ल्यो आशिल्ल्यो त्या विजेत्यांचे हांव खूब मनापासून अभिनंदन करता. छायाचित्रकार हे एक कौशल्य, त्याचे भितर आशिल्ली ती टॅलंट जी आसात आनी पॉज न घेता आसतना खंयचोय इन्सिडंट किंवा एक्सिडंट जेन्ना कॅप्चर करतात आपल्या लेन्सा भितर ती बारीकसाण तेजे भितर जी आसता म्हणजे तो अचूक अंदाज जो आसता पडटली तो छायाचित्रकार भितर आज आमी पळोवपाक मेळटा. जर्नलिझम म्हणजे फोटोग्राफर जर्नलिझम आणि आमचे बाकीचे सगळे जे फोटोग्राफर आसात तातूंत तो जमीन आसमानाचो फरक आसा. जर्नलिस्ट जे काम जे करतात ते केन्नाच कोणाक अशी तरेची पॉज घे किंवा कोणाक रावनात. जो इन्सिडंट आणि जो सीन जो कॅप्चर करप आसता तेच ते आपल्या त्या फोटोंतल्या मशिनांतल्यान संपूर्ण जगा भितर दाखयतात आणि तीच खरी खासियत जावन आसा. फोटो जर्नलिस्ट हो असो एक तेका खंयचेय जगान भितर आंदोलन सुंदर जालें जाल्यार त्या आंदोलनाक त्या जाग्याचेर आपली उपस्थिती लावन ती फोटोग्राफी करचें पडटा आणि म्हणूनच त्यांचे जीवन हे जे आसा पळय न्ही हे जीवन खूप मोलाचें आसा. आणि अशाच ह्या अनुषंगान हांव आजच्या ह्या वर्ल्ड फोटोग्राफी दिसाच्या निमित्तान संपूर्ण आमचे फोटोग्राफर्स जे आसात तांकां बरे तरेचे आरोग्य चिंता आवडटा आणि त्यांचे संपूर्ण जी फॅमिली जी आसा ती फॅमिली बरे तरेचे आरोग्य दिवचें अशें ईश्वर चरणी प्रार्थना करता आणि त्यांचे बरे प्रामाणिकपणान काम तुम्ही करून ह्या जगा मुखार आपले फोटोग्राफीचे कौशल्य हाडचें आणि हें हाडपा खातीर देवान तांकां बरे तरेची ताकद आणि विचारशक्ती प्राप्त करून दिवची इतलेंच ह्या वेळाचेर हांव. फोटोग्राफी ही जी आसा पळय न्ही ही इनोवेटीव आयडियाज ज्यो आसात आणि फोटोग्राफी जर्नलिझम जे शिकतात तांच्या खातीर ब्रायट फ्युचर आसा. आणि हांवें म्हणिल्लें आसा तुमचें जें ग्रॅज्युएशन जें आसा किंवा तुमचें जें शिक्षण जें आसा तें एखादें पोट भरपाचें माध्यम आसपाक शकता, परंतु तुमचे भितर जी कला जी आसा जी कौशल्य जी आसात ज्या क्षेत्रांत तुमी आज पावलां मारिल्लीं आसात त्या क्षेत्रांत जर पावलाक जर उभारी जर प्राप्त जर जातले जाल्यार मन तन धनाची न अपेक्षा करता तुमी ह्या क्षेत्रांत झोकून दिवचें. धन आपोआप तुमचेर बरसतलें असो म्हाका पूर्ण अनुभव आसा, विश्वास आसा. पूण जे जिद्दीन जे चिकाटीन हे क्षेत्र कशें आसा हें क्षेत्र आपल्या बुद्धीच्या बळाचेर तुजी आयसायट आणि तो अचूक जो अंदाज जो आसता त्या तिनाचेरूच अवलंबून आसता. आणि ताका भितर लागणारी नवी तंत्रज्ञान जे आसा टॅक्नॉलॉजी आसा ह्या टॅक्नॉलॉजीचो जितलो बरो आमी उपयोग करून घेवपाक शकतले तेन्नाच ही फोटोग्राफी जी आसा पळय न्ही ही जगा भितर आनी ताची एक तेजी उभारी येतली. आणि ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान हांव इतलेंच म्हणटलो की जे कडेन तुमकां संधी प्राप्त करपाक जाता नवें कितें शिकपाचें आसा तें तुमी शिकून घेवचें, कारण शिकिल्लें केन्नाच वाया वचना. कारण ती ज्ञान जें आसा पळय न्ही आणि तुमची जी टॅलंट जी आसा पळय न्ही स्कील जी आसा पळय न्ही ती स्कील फक्त ह्या मेंदवा भितून दवरून आमी कांयच निष्पन्न करपाक शकना किंवा आमकां कांय एचीव जावपाक शकना. ज्या वेळाचेर आमी लोकां मुखार ती प्रेझेंट करतले जे एक्सप्लोर ज्या वेळाचेर आमी करतले तेन्नाच तुमची वाहवा किंवा तुमकां दिल्लें एका शाबासकीच्या फाटीचेर मारिल्ली एक शाबासकीची थाप तुमचे जीवनाक भितर एक क्रांतिकारी बदल घडोवन हाडपाक शकता. इतलोच म्हजो ह्या वेळाचेर तांकां सगळ्यांक. William Rodriguez, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.